स्पीकर सर, म्हजो डायरेक्ट पॉइंटेड क्वेश्चन विचारता. पोरच्या वर्सा जे टोटल टुरिस्ट आयले डोमेस्टीक अराउंड 81,75,460 आणि इंटरनॅशनल 4,52,702 हे गोव्यान आयिल्ले आसा. हे तुमच्याच इलेक्यूट आन्सरान मेळ्ळेले आसा. म्हाका मंत्र्याक इतलेच विचारपाक जाय की हातूंतल्या कितल्या टुरिस्टांक प्रिफर्ड हिंटरलँड टुरिजम इन स्टेट, कितल्या जाणांनी, आयदर नंबर ऑर पर्सेंटेज, आणि खंयचे तालुकाज गोव्यान तुम्ही हिंटरलँड टुरिजम म्हणून आयडेंटिफाय केला. स्पीकर सर, ऑनरेबल MLA डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टीन जो प्रश्न घाला, इज द नंबर ऑफ टुरिस्ट कमिंग इन टू गोवा, जाल्यार आमचो डेटा आमी तांकां ऑलरेडी दिल्लो आसा. जवळ जवळ वर्साक स्पीकर सर ह्याच वर्सा जवळ जवळ 4,52,000 इंटरनॅशनल टुरिस्ट आणि 84 lakhs डोमेस्टीक टुरिस्ट हे ऑलरेडी रिकॉर्ड जाल्लो आसा ऑन दीस पर्टिक्युलर फ्लोर ऑफ द हाऊस विच वी हॅव प्लेस इन द डिफरंट एलिक्यूज. आतां तांच्या भितर स्पीकर सर पोस्ट कोविड द थॉट ऑफ द टुरिस्ट हॅज चेंज्ड आणि ताज्या खातीर ही वॉन्ट्स टू एक्सप्लोर मोर म्हणून आमी तेन्ना टुरिजम पॉलिसीच्या मार्फत जेन्ना हो सरकार आयलो अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत तेन्ना आमी वी स्टार्टेड द पार्ट ऑफ गोवा बियॉन्ड बिचीज. गोवा बियॉन्ड बिचीज म्हणटकर हिंदलँडाचेर आमी भर दिल्लो आसा. सगळे हिंदलँड म्हणटकर आमी काणकोण तुमचो मतदारसंघ, सांगे, गणेश भाऊचो सावड्डे, बिचोले तालुका, सत्तरी तालुका, पेडणे तालुका, हो सगळो जो भाग आसा जो आमी ग्रामीण हातून धरतात, तो होमस्टेनूय आमी घाल्लो आसा, तो भाग आमी स्पीकर सर हॅज बीन कन्सिडर्ड फॉर प्रोमोटींग हिंदलँड टुरिजम. आतां हिंदलँड टुरिजम प्रमोट करपाक आमी 2 पॉलिसी ऑलरेडी अस्तित्वात हाडल्या, एक होमस्टे आणि दुसरी कॅरवन टुरिजम. आतां स्पीकर सर ताजो प्रश्न कितें आसा की टुरिस्ट कितले वतात खंय काय म्हणून तो डेटा आमी दवरूंक शकना की देर इज प्रायवसी, तो खंय वता आनी कितें करता. आमकां जो डेटा जो हॉटेला कडल्यान मेळटा अंडर टायम जो आमी सॉफ्टवेअर लॉन्च केल्लो तो ऑल्सो अंडर प्रोसेस आसा. येता ते फुडल्या असेंब्लीन वी शूड बी एबल टू गिव यू हाऊ मेनी पीपल कम इन डिफरंट हॉटेल्स. बट खास करून तुवें विचारले पर्यटक जो गोंया येता तो कितें करता ती आयटनरी टुरिजम डिपार्टमेंट दवरना. स्पीकर सर, हांव एप्रिशिएट करता, नंबर ना बरें आसा. म्हाका इतलेंच सांगपाक जाय, आमचो जो बिचोले कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, बिचोले मतदारसंघ आसा, तो इतलो सुंदर आसा की आमच्या अडवलपाली गांवान एक हनुमानाचें देवूळ आसा आनी तेचेर कावी आर्टूय आसा. आमचे ऑनरेबल गव्हर्नरान थंय विजीट केल्या. आमच्या साळान एक वन ऑफ द शिवलिंग आसा, सगळ्यान व्हडलें शिवलिंग आसा, सगळें व्हडलें म्हणना सेकेंड हायेस्ट इन गोवा. तशेंच आमच्या बिचोलेन पांडवा केव्ज आसा लांबगांव, आमच्या बिचोलेन नमाजघर आसा, ब्युटिफूल तळें आसा आमच्या वाळशेन, आमटाना डॅम आसा. अशे उत्सव जाता जी वन ऑफ द म्हणजे ते उत्सव पळोवपाक येता. गडे उत्सव साळान जाता, घोडेमोडणी जाता, अशे कितलेशेच आमच्या ह्या मतदारसंघान इतले गोश्टी आसा. आणि हे जर इतले गोश्टी जर आणि आमचे सदांच मुख्यमंत्री म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोंय जावपाचें, आमचे पंतप्रधानजी सदांच म्हणटा, मोदीजी म्हणटा देखो अपना देश. सो त्याच्या नंतर म्हाका मिनिस्टराक इतलेच विचारूं जाय, हे इतले सगळे जे प्लेसीस आसा, सो त्या खातीर तुमी बिचोली मतदारसंघा खातीर हिंटरलँड टुरिजम डेव्हलप करच्या खातीर तुमी कितें तुमचो रोड मॅप आसा फुडल्या 10 वर्सांक, आनी रोड मॅप आसा जाल्यार ते तुमी हाचे कितें एक्शन सुरू केल्ले आसात. स्पीकर सर, हिंदलँड म्हणटकर ही नवी गजाल आणि हो हिंदलँड करपाचो म्हणजे ग्रामीण भागान पर्यटन वाडचें, रुरल टुरिजम वाडचें, जातून इन्क्लुझीव जावचें, म्हणजे लास्ट जशें मुख्यमंत्री म्हणटा अंत्योदय प्रमाणे त्या भागांतल्या त्या लास्ट मनशाक ताजो फायदो जावचो हो हेतू धरून आमी ग्रामीण भागान पर्यटन करपाक फुडें वच चल्ल्या. ते करता आसतना बॅलन्स्ड आसचो, म्हणजे कल्चर जावं, इथोस जावं, सस्टेनेबल जावचो, ह्या विचारान आमी फुडें वतात. आतां जालो इन्फ्रास्ट्रक्चर स्पीकर सर. इन्फ्रास्ट्रक्चर ग्रामीण भागान खूब कमी आशिल्ल्यान आमकां सेंटरा कडल्यान वेगळ्यो वेगळ्यो स्किमी मेळटा. आमकां स्वदेश दर्शन 1.0 जेन्ना मेळिल्लें, फूल लायन आशिल्ली, कोस्टलाचेर सगळो चडसो फोकस आशिल्लो. स्वदेश दर्शन 2.0 जेन्ना आयलो स्पीकर सर, तेन्ना ह्या सरकारान एक निर्णय घेतलो की एक कोस्टल सर्कीट करतले आनी एक रुरल सर्कीट करतले. कोस्टल सर्किटान स्पीकर सर आमी कोलवा घेतलो जो बीच डेस्टिनेशन बरो करचो म्हणून वर्ल्ड क्लास, आनी रुरल हातून पर्वरी जेन्ना म्हणला, पर्वरीच्यान आल्दोना, आल्दोनेच्यान हरवळे ही फूल लायन घेतिल्ली आसा. पयर स्पीकर सर हो डबल इंजीन सरकार तुमकां सांगपाक म्हाका बरें दिसता की डेस्टिनेशन चॅलेंज मोड म्हणून एक कॉम्पिटिशन जालें विदीन ऑल स्टेट्स, आणि हिंदलँड टुरिजमा खातीर मये वॉज सिलेक्टेड
as one of those particular things which we won over there, and ताज्या खातीर 10 crores have been sanctioned for Maya and surrounding areas. Speaker sir, दोतोर आमचो last time बिचार घेवन आयिल्लो लांब गांवचो on the border, if I'm talking about the border of Bicholim आणि मय, आणि थंय स्पिकर सर बुद्धिस्ट केव्स आसात. तशेंच मया स्पिकर सर आमी पळयलें जाल्यार त्या एरियन गेले बुद्धिस्ट केव्स जावं पांडवा केव्स जावं कितलीशीच हिस्ट्री आसा वीच वी नीड टू टेक टुगेदर. ताज्या खातीर स्टेटाचे इन्फ्रास्ट्रक्चर फंड्स कॅपिटल घेवन प्लस सेंट्राचो घेवन आमचो प्रयत्न आसा हो डेस्टिनेशन अशें तयार करता आसतना मया आमी ऑलरेडी तयार केला. मया खुबशे तयार केला प्रोमोट सारको जावपा जाय. अजून वी आर स्टील फॉलो शॉर्ट ऑफ प्रोमोटींग दॅट प्लेस एज अ डेस्टिनेशन वीच वी आर डुईंग रायट नाव स्पिकर सर. त्या टायमार तुमचे इनपुट्स घेवन तुमी आमकां 2-3 जे विशय दिल्या ते नोट स्पिकर सर आसा. हालींच्या हालीं ब्युटिफिकेशन एंड इल्युमिनेशन ऑफ टेम्पल्स वीच हॅज बीन कंटिन्युअसली अ पार्ट ऑफ एवरी MLA's रिक्वायरमेंट. मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवनी वी आर ट्रायंग टू डिवायज अ स्कीम. कित्याक एक समज आमी स्पिरिच्युअल टुरिजमाचेर भर घालता, आमी एकादश तीर्थ उलयले, रिजनरेटीव टुरिजम उलयले, पूण देवळाचेर नाल्यार चर्चीचेर भर घालता जाल्यार वील हॅव टू सी वॉट आर द पॅरामिटर्स टू डू. कोण कितेंय मागलें आनी सगळें घेवन ते येदो व्हडलो एस्टिमेट जाता स्पिकर सर, एंड इट इज फायनान्शियली नॉट वायबल फ्रॉम टुरिजम डिपार्टमेंट. सो वी आर वर्किंग अलॉंग विथ दॅट. चीफ मिनिस्टरची अप्रुवल मेळ्ळें की वी वील टेक इट. तुजें कितें आसा तें तुवें दिवचें. वी वील टेक इट इन टू कन्सिडरेशन एंड टॉक टू CM फॉर इट. स्पिकर सर, आत्ताच जशें मंत्र्यान म्हाका सगळे डिस्क्रायब करून सांगले, तांणी सांगलें की ते परवरी आनी मये म्हणपा लागलो तो टुरिजम सर्कीट करपा जाय. स्पिकर सर, म्हाका इतलेच मंत्र्याक सांगूं शकता, जर परवरी आनी मये सर्कीट जाता जाल्यार बिचोली आनी मये इतले जवळ आसा आनी खंयचोय ट्युरिस्ट इंटरस्टेट येतना पयलो येता तो स्पेशली बेळगांवच्यान बी येता तो आमच्या सांखळे बिचोले येता. आनी जर तसो आयलो तो ट्युरिस्ट जसो भितर आयलो बिचोलेन जाल्यार ताका एक दीस रावपाक, ताका पळोवच्या खातीर ब्युटिफूल आमचो आमठाण्या डॅम आसात, आमची कितकीशींच देवळां आसात, आमचे मुळगांव देवळां आसात, नानोडा देवळां आसात. मागीर एक दीस तो रावून हे सगळे पळोवपाचे, सांजचे ताका फोक डान्स दाखोवंक शकता, हे तांणी विचार करूंक शकता. दुसरें, आमचो मतदारसंघ आनी पेडण्या हाच्या मदल्यान एक न्हंय वता, शापोरा न्हंय, आनी ही शापोरा न्हंय खंयच्यान येता? दोडा मार्गार मणेरेच्यान येता, साळान वता, साळांतल्यान धुमाशा वता, मेणकुऱ्या वता, मागीर ती बार्देसा वता, पिरिना, नादोडा, कोलवाळे वता. सो त्यामुळे ही जी न्हंय जर हांगा जर तुमी बॅक वॉटर बोटींग जर करीत जाल्यार पेडण्या, बिचोले, बार्देस ह्या सगळ्या भुरग्यांक जॉबूय जातलो, इंटरलँड टुरिजमूय डेव्हलप जातलो. सो हाचेर केन्ना मंत्र्यान केन्ना हाचेर विचार केला काय? आनी निमाणी वता वता हिंटरलँड टुरिजम जी पॉलिसी आसा ही अजून काय म्हणजे जावंक ना. सो ही केन्ना जातली, हेचो टायम फ्रेम कितें, आनी स्टेक होल्डरांक ही जितले लोक फार्म बी घातला तांकां ते कन्सिडर करतले का, हाचेर एक्सप्लेन दिवपाचें. स्पिकर सर, गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणटकर वेगळे वेगळे वर्टिकल्स येतात. एडवेंचर येता, वेलनेस येता, स्पिरिच्युअल येता. जेन्ना आमी ह्यो सगळ्यो गजाली उलयता त्या आमदारा कडेन उलोवन वी वील सी वॉट नीड्स टू बी प्रोमोटेड. सगळ्या कडेन तुजी आतां समज बिचोली तालुका पळयलो, तुमी चामुंडेश्वरी देवळाचें केलें 4.14 crores, भुमिका टेम्पल साळाक केली, मया 1.95 crores. तशेंच स्पिकर सर, लेक जे आसा जवळ जवळ आमी म्हाका दिसता 25-30 कोटी थंय मोडल्या इन द लास्ट स्वदेश दर्शन 1.0. खंयची गजाल करतली जाल्यार वी नीड टू टॉक टू द स्टेक होल्डर्स, अंडरस्टँड वाय वी आर डुईंग इट. आमदाराक कॉन्फिडन्सान घेवनूच उलयतले बिचोले कितें जाय तातूंतल्यान इकॉनॉमीक दृश्टिकोनांतल्यान आनी पर्यटनांतल्यान आनी लोकांक लागीं पावता तशें आनी एम्प्लॉयमेंटाच्या दृश्टिकोनांतल्यान दोनी गजालींनी कशें विन विन सिट्युएशन जाता त्या प्रमाणे आमदारा कडेन उलोवन वी वील टेक वॉट एवर इज रिक्वायर्ड टू बी डन इन हीज पर्टिक्युलर कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑर तालुका. Speaker sir, jenna hinterland tourism with regards to Bicholem or whatever, we need to take care of the growing menace of drugs first in the first place. Growing menace of drugs that is happening there. Kiryak beachichi remeta. When we are going into a hinterland, we need to protect that doesn't go. Because dusre je a land shark pade hai. They should not. You should look, or the government should look that these land sharks don't enter into the hinterland. And that's because currently it looks like the tourist is managing the tourism. And the duration of stay with this hinterland tourism, normally for hinterland it will be more number of days when you come for hinterland tourism. The tourism department, your archaeology department, you'll have to basically locate springs, waterfalls and connectivity. This is the main issue. And that's because amche je ek prashna hallo with regards to LAQ 148 dated 17 July on hinterland tourism. And in that, as per my reply that you have given,
the tourism department has not yet notified, selected any locations for hinterland and monsoon tourisms in Goa. As per your reply, you have not yet selected. In the same reply, you have said that 10.67 crores you have spent on Goa's hinterland monsoon tourism destination from 2020 till date. So my specific question to you is, if you have not yet notified any location for hinterland tourism where you have spent this 10.67 crores, number two, what is the exact plan of the government with regards to when this hinterland tourism will start and the timeline when you will start, because you say there is no policy. स्पीकर सर, प्रश्न असा बिचोली तालुका आणि बिचोलीचो हिंदलँडाचो. Hinterland, आता- सांग तू बिचोलेच्या जालें संख्यान मरे. start कर. बिचोलेचो आता हिंदलँडाचो प्लॅन आमी कितें जाय, पॉलिसी इज इन द मेकिंग स्पीकर सर. इट हॅज टू बी अ होलिस्टीक अप्रोच. थंय मागीर परत तुम्ही म्हणटले की कित्याक केला आनी कितें करूं ना. वी विल टेक एवरीबडी इन टू You कॉन्फिडन्स have अँड डू spent दॅट हिंदलँड पॉलिसी. 10.67 already on स्पीकर सर, hinterland. ड्रग्स बाकीचो विषय आमी जो उलयत रावता, इट इज टू गेटिंग टू एंटेंगल्ड अँड वी आर ओनली मेकिंग न्यूज सेइंग दॅट ड्रग्स आर बींग सोल्ड ऑल ओव्हर. जंय ड्रग्स आसा स्पीकर सर, ते एक्शन पुलीस घेतात, पूण टुरिझम आणि ड्रग्स हो परत परत आमचोच जो प्रयत्न आसता इन द वेल, तो म्हाका दिसता खंय तरी बंद ह्या जावपाक जाय. प्रश्नाक संबंधित आसा तुम्ही उत्तर दिवपाक तिसरो व्हडली स्पीकर सर, last 2 years, whatever we are doing, that spread is already been spoken. Just now I've told Dr. Chandrakant No, Shetty you don't have a hinterland tourism policy as per your reply. And you said that for hinterland you spent 10.67 crores. Because, sir- you say you have not selected any location. So where Yes, you have बसून spent घ्या. this under hinterland? I'm Because, just sir- asking. रियल एमाउंट Specific in प्रश्न स्पेसिफिक जो आसा तो Because, sir- Just specific अंकित Because, Sir, sir, एक मिनिट ना, specific in तो Salman खंय आहे. तरी घुसपावन येता पळय. 2020 till now 4 वर्सां 10.67 crores in one unstar LQ, which is not pertaining to Bicholi. If he's asking, I will place it on the table of the house. Yes. I will give him necessary Leo, yeah. information. When will you do this plan? When will it be ready? N has already started, Speaker sir. Central कडल्यान स्वदेश दर्शन. आता फॉर एक्झाम्पल ओल्ड गोवा प्रशांत स्कीम घेऊन सँक्शनाकडे पावले स्पीकर सर. 17 कोटी मेळटले. also 17th reply padha. कितें? Your reply on 17th July of this session says that there is no plan. No, it's not a plan. Speaker sir, तो आता पॉलिसी no. विचारता आणि प्लॅन विचारता. Plan no re. He cannot, Speaker sir, आता हांवें सांगलें, whether tourism infrastructure जे department- development म्हाका दिसता तो प्रश्न हिंदलँडान जाय. No sites are there. सीमेत आसा हांव फुडें वतां. Speaker sir, हिंदलँडान जो इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय, तो प्लॅन इन्फ्रास्ट्रक्चर येतलो. ओय, आता ना, कितें तूं येतलो? कितें म्हणला? कितें You आयला? have- फाटले अरे, नोटिफाय केन्ना जाला. notify हांवें सांगलें करतलो? notify जावना. And will you आता तो म्हणटा notify the sites? 10.67 Position crores leader, pertaining and to will some you unstar Position leader, LQ. रियल एमा बसून घ्या, ऐकून घ्या पहिले. Very simple. Speaker sir, ekuch. When will you notify the sites? Because as per this, you Speaker have not sir, if- notified. why should the sites get notified? What is there to notify a site when we are doing something? As Maya is a destination to go. Okay, so what Maya is the not criteria? notified. What is the criteria for you then? What is the criteria? Speaker sir, ताजो आता तुझो तो खंयचो तो प्रिय हे रे हेरिटेज खंयचे ते चांदोर. काय केलं आता ना शांदोराचो समज तो फाल्यां प्रपोजल घेवन आयलो. Proposal We will see धाडलो, what काय needs to be झालं? done after talking to him. We will not notify Shandor ते घर notify करचे ना आम्ही. ते कोणाचे तरी कर. So all the MLAs have to give you a proposal. Tourism department doesn't have anything in their mind to Speaker notify sir, this we are thing. going very You're- clear with the Yeah, plan. We know our plan. Regenerative tourism, एकादश तीर्थ, वेलनेस, एडव्हेंचर सगळ्यांक आतां उलोवन गेलो. ताका स्पेसिफिक कितें आसा जाल्यार विचारूं न्ही. तो खंयचो ऑनस्टार क्वेश्न खंयचो No, no, 10.67 अरे, crore खंयचो. Speaker sir, answer ना. तू गेलो पुढे किती वचया. time? Star question number 2, Sri Cruz Silva. गेलो तो. Cruz Silva. You have not notified. You have just How you can notify? What is Yes, to be send it. notified? Speaker sir, What is to be notified? ते मातशे हे बी गांजा बिंजा Question जाता, number मातशे थंय 2C. सारकें. ते बोंद भितरल्यान हाडनाका, बीचेर चलता. थिंग Star भितर question जावं खंयचो? पाड घालनाका. 2C. 2C. Speaker sir, Star गांजा question number 2 खंयचे बसून जाला? घ्या. तुम्ही पळयतात GNH. पंचमृता फोर्टिफाइड राइस, जिसका पीला दाना है संपूर्ण पोषण और स्वस्थ जीवन की पहचान। अब घर घर में पंचमृता।